काल सुदिन ढवळीकराक मेळ्ळे, तांच्या वांगडा बसका जाली. म्हणजे सुदिन ढवळीकराचे आनी विनोदाचे रिलेशन आतांचे न्हू, म्हणजे आतां आमदार आसा म्हणून न्हू. विनोद, जशें तुमकां खबर आसा, ही जितेंद्र अभिषेकीचो शिष्य. अभिषेकी आनी ढवळीकर यांचे लागचे नाते, म्हणजे फॅमिली रिलेशन आसा. तो आतांच न्हू, तो आदी पसून त्यांच्या घरा वचपाचो मनीस अभिषेकी. तुमकां दिसता कोइन्सिडेंटली मेटअप? कोइन्सिडंट आतां मदीं मदीं मेळत आसता. आतां आतां म्हणजे तो आतां कोइन्सिडंस तुमी पळया कसो कितें आतां मेळप तेणी. आनी पयलीं मेळटाले न्हू ते, अशें न्हू की नव्यान मेळटा म्हणून. आमदार आसच्या पयलीं मेळटाले आनी आतां आमदार जावनूय मेळटा. आतां इलेक्शना कडेन ते मेळ्ळे म्हणून ताका मातशें म्हत्व निर्माण जालां, जाल्यार अर्जी कोण विचारचो नासलो. पार्टी क्विट करपाचें कितलो खरें गोश्ट आसा? कितें म्हणटा? अशें म्हणटा की पार्टी क्विट करपाचें खरें आसा? म्हाका दिसना, कित्याक तेजे अंडर गोवा फॉरवर्ड बॅनराचें खूब काम चालू आसा आनी खूब काम करता. आयज सगळ्याक अशें वारें चल्लां की सालिगांवचो एमएलए आसा, यंग अँड डायनामिक. तुमी कितें? अशें फक्त मिडियान आसा. पयलीं अशें वावडे उडटाल्यो की बीजेपीन वयतलो, आतां वावडे उडटा की काँग्रेसीन वयतलो. म्हणजे जशें म्हणटा तें हांव तुमकांय ब्लेम करना, कित्याक you have to give सामको बरो न्यूज, म्हणजे लोक should be glued to the particular, तुमचे जे टीआरपी म्हणटा पळय ती वाडपाक जाय. तुम्ही डिनाय करता खंयच्या पार्टीच्या अंडर अजून सांग. अजून म्हणजे हांव, I am with Goa Forward. ते दोनूय पार्टी सोड, पूण तूं एमजीपी बी वचपाचो आसा? प्रश्न येना. माझो, माय फादर वॉज सामको, म्हाका म्हाज्या बाबाक शिव म्हणून वळखताले हांगासर. म्हणजे he was hard. पण मागीर खंय गळटी लागली तेन्ना सगळं ते हें जालें पळय, तेन्ना गळटी लागली पळय ते पार्टीक हांगासर, ते हांगासर आनी एमजीपी पळय ती उठोवना. पण आतां सद्या जे आमी आसा पळय, आमी हॅपी विथ that party. पूण खूब कितें चेंजीस जावंक शकता येता काळात? It is for me to, म्हणजे फॉर पिपल टू सी फुडें कशें कितें जातलें पळय तें. तशें हांवें पयलीं भाशण मारलेलें की हांव केन्नाच अलायन जावचो ना म्हणून, पूण काळांतरान बीजेपी बरोबर अलायन जावचो पडलो. अशी परिस्थिती आसता जेन्ना एक इंग्लीश मुवी आसा, तितून तो म्हणटा की आपल्याक हे हितून दी, पण ताका तेच्या नशिबान दुसऱ्या हितून वचपाक आसता. फुडल्या हॅरी पॉटराचेर तर तूं फर्स्ट ताका जेन्ना ते एकूच हितून घालता पळय. फुडल्या विधानसभेक परत तुमी जॉईन जावचे ना बीजेपी? जॉईन जावचें ना म्हणून आतां you cannot से नाव, आतांच म्हणू शकता. पूण आमचे गोवा फॉरवर्डान बोडगेश्वर वांगडा शपथ घेतलेली आसा, इलेक्ट जितले इलेक्ट जातले पळय ऑन गोवा फॉरवर्ड तिकेट, ते परत एलान जावचे ना म्हणून किरणान थंयच्या हेच्या फुड्यान शपथ घेतलेलो आसा न्हू. गोवा फॉरवर्ड तिकेटीर इलेक्ट जावन बीजेपीक जॉईन जावचे ना. सो तुम्ही गोवा फॉरवर्डाचे कॅन्डिडेट म्हणून इलेक्शन कॉन्टेस्ट ऑफकोर्स.